like, subscribe, and get notified. Velus Village's Gaokar community has completely dominated the election of the executive committee of the famous Ravalnath Devasthan at Velus on Sunday 9th February 2025. The Gurav Samaj alleged injustice done to them as the election was conducted in their absence. They opposed the election process and stated that they will file a complaint to the collector demanding action. Rajaram Gaokar has been elected as the new president. आयज जे इलेक्शन प्रोसेस जालो त्या इलेक्शनान हांव म्हाका प्रेसिडेंट म्हणून हांव प्रेसिडेंट कॅन्डिडेट म्हणून उबो रावलो आनी तितून सपोर्ट केला तशेंच मागीर जी ऑर्डर पळय आसा ती मामलेदार करतलो. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे हे जे म्हाजे बांदव आसा पळय तेंचे हांव फेथफुली तांकां थँक म्हणटा. अशेंच तेंच्यांनी एकजुटीन काम करचें आनी अशीच ह्या देवस्थानाची तशेंच पर्यायान ह्या वेगळ्याच गांवचें नांव उज्वल करचें. तशेंच जे आमचे सत्तरीत भागांतले जे गांव आसा पळय तांकां एक आदर्श म्हणून आमी तेंचे कडेन पळयता. तो आदर्श जे आमी एका कालोत्सवान निर्माण केल्लो आसा त्या कालोत्सवाचो आदर्श तांकां एक बरोबरच ते घेतले. गुरव पुजारी हे आतां कमिटी हेंच्यांनी केल्या तेजें आमचें ऑब्जेक्शन आसा. पण हेंच्यांनी जी कमिटी केल्ली हेच्या पयलीं तो कमिटी डिफॉल्टर कमिटी आसली. तेंच्यांनी कॅटलॉग आहा तो अपडेट करून येतलो. महाजन आसले आमचे कोण नांवां दिल्ली ते एड करून येतले महाजन आनी आमची मेजॉरिटी कमी जायली. आमची मेजॉरिटी कमी आसल्याने आमकां ते फॉल्टी करता. दुसरें अशें आसा की हेतूर जे तिनूय महाजन आसा तांकां इक्वल रायट मेळपाक जाय हें आमकां दिना. तर ते इलेक्शन करून तेंची मेजॉरिटी आसा गांवकार समाज मेजॉरिटी आसा सगळे रायट्स आसा ते तांकां वयता. खंय मामलेदारान हेजें एक्शन घेवन कितें तरी बाबा 3 पोस्ट आसता ते इक्वल रायट तिगांक दिवपाचे एकल्याक दिवपाचे. आनी ही कमिटी आसा ती कितें करता फक्त एकच उत्सव देवाचो करता तो म्हणजे कालोत्सव. बाकीचे जे उत्सव आसा ते बंद करता. आमी हेंच्यांनी जी कमिटी केल्या ती कमिटी आमची मेजॉरिटी नावन ती वर्साची दर वर्सा ते आमकां भितूर हें करून घेयना सामील करून घेयना. मेजॉरिटी करता आनी ते हें करता आमचे ऑब्जेक्शन आनी तेजेर आमचें ऑब्जेक्शन आसा. मेजॉरिटीचेर हें करता ते एक तर्फी ते हें करता आपली कमिटी करता. आतां बघा तुमी आतां ते आमी गुरव समाज येयले की वोटींग करपाक इक्वल दिवपाचें आसलें 3 समाजांक आमकां तें ना म्हळ्ळें. तेंच्यांनी आपलो तेंच्यांनी केलो अध्यक्ष आनी हें सगळो एक तर्फी असो जायना न्हू. आमी मामलेदार तेच मागले सगळ्या कडेन आमी न्याय तोच मागलो पूण तरी जायना. तरी पूण ते म्हळ्यार तुमी पयलीं भितून भरा तरी ते आमकां कांयच न्याय दिना. ते आतां आपलो बिनविरोध केले आनी ते गेले.